जॉब स्कॅमान आशिल्ल्यांची नांवां पुलिसांक सांगची, एफआयआर फायल करतले, मंत्री आसल्यारूय सोडचे ना, मुख्यमंत्री मिडिया मुखार. 8 आमदारांच्या अपात्रता याचिकेचेर बेगीन सुनावणी घेयात, याचिकादार गिरीशाचो कोर्टाक अर्ज. आयतारा जाल्ल्या आयर्नमॅन 70.3 सर्तींत उझबेकिस्तानाचो कॉन्स्टन्टीन जैतिवंत आयर्नमॅनाचो किताब. झेडपी इलेक्शनाचेर बहिश्कार घालपाची काले पंचायतीच्या वार्ड 2 आनी 3ची शिटकावणी. लोहिया मैदानाचेर कोळसो नाका आंदोलन, राजकारण्यांक धरून गोंयभरांतले लोक मैदानार, गोंयची शेतां खाजना दर्या राखपाच्या हेतान थळाव्यांचो कोळशाक विरोध. गोंयभर ग्रामसभा, थळाव्यांचे वेगवेगळे प्रश्न चर्चेक, बेकायदेशीर ट्रान्सपोर्ट ऑफिस, कोळशाच्यो जेटी, ट्राफिक सिग्नल, गार्बेज इश्यूचेर ग्रामसभा तापल्यो. बेतोडेच्या लोकांचे त्रास सोंपून सोंपना, 2 वर्सां रस्तो पिड्ड्यार म्हूण हाल, आतां रस्तो दुरुस्ती कामांक लागून ट्रॅफिक जाम, येरादारी पुलीस नेमात, थळाव्यांची मागणी. अंदमान निकोबार दर्यात 5.04 इंच भुंयकांपाची नोंद, अजून काय अपकृताची नोंद ना, सरभोंवतणच्या वाठारांत मात शिटकावणी. 90 स्थलांतरितांक घेवन वचपी बोट परतली, एकटो सोंपलो, 10 साल्वार, मलेशियन पुलिसेची म्हायती. युक्रेनाच्या ड्रोन स्ट्रायकाक लागून रशियेच्या युटिलिटींचेर परिणाम, रशियेच्या राजपालाची म्हायती.